वास्को जीएसएल मुखार आशिल्ल्या मुंडवेल वाठारांतल्या लोकांनी पीडब्ल्यूडी सिवरेज पंपिंग स्टेशनाचेर मोर्चा व्हरून घेराव घालून उक्त्या नाल्यांत मेळ्ळें उदक सोडपाचे बंद करपाची शिटकावणी दिली। आमच्या भितर जागा नाहीत, आमच्या भुरग्यांची जागा नसता। स्वच्छ भारत म्हणतात, स्वच्छ भारत आहे, स्वच्छ भारत आहे। हे सामके तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहे कितून सोल्युशन काढपा, दोर्या वाचोवपा। नेव्ही मोठी वयताय, नेव्ही मोठी वयता जाल्यार नुस्तें कबार करपाचें ही रिस्पॉन्सिबिलिटी त्यांची। शिपयार्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी शिपयार्डान कितें कितें करून दाखोवपा आमच्या लोकांना। अजून एक काय करोना, इतली वर्सां आमी भुरगे चड व्हडलेले, शिपयार्ड फकत बिझनेस करता, आमकां लाग कितें केला। वास्को जीएसएल मुखार आशिल्ल्या मुंडवेल वाठारांतल्या लोकांचे पाशे सोंपल्यात। कितली वर्सां जालीं ह्या वाठारांतल्या पंपिंग स्टेशनाचे सिवेजीचो प्रश्न लोकांक सतावपाक लागला। लोकांक जळाराची पैदास आनी बुरशा वासाक लागून तोंड दिवचे पडिल्ल्यान भलायके कडेन धोको निर्माण जाला। हो प्रश्न तडीक लायात अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। जाल्यार पंपिंग स्टेशनाची सुदारणा करून नल्लाची नितळसाण करपाचे आश्वासन आमदार कृष्णा साळकारान दिलां। शेजाऱ्याकूच रावता म्हणजे ऑपोजीट गोवा शिपयार्डाचे थंय, आनी आमच्या घरा फाटसून सारकें आमकां हें आसा कितें हांगा गटर आसा आनी ते हांगा टँक आसा, शेवरेजीचे टँक आसा, ते बरोबर सकाळचे 7 सुमार परत दनपारचे म्हणजे 4 फावटी तरी सोडटा। रातचे जाल्यार उदक व्हांवलेलेंच आसता आनी जेणे करून सकाळची भुरगीं 7 इस्कॉलाक वयता तेन्ना त्या भुरग्यांक पोल्युशन जाता, कित्याक वास येता। भुरगीं म्हणटा की हांगा गाडयेक सुद्दां रावपाक वास येता म्हणटा। दनपारच्या भायर उदक सोडलेलें आसता, सांजचे 4 सोडलेलें आसता, परत रातचे रातभर आसता। केन्ना केन्ना हांव रातचो येवन पळयता की थंय कोण आसा, केन्ना केन्ना कोण ड्युटीचेर कोणूच नसता पळोवपाक गेले जाल्यार म्हणजे वास येता। म्हाका अशें दिसता की हांव जे कोण ड्युटीर आसता पळय त्यांच्या भुरग्यांक आनी बायलांक थंय पयलीं दवरूंक जाय, कित्याक वास तांकां कळटलो कितें वास आसा, कितें त्या वाड्याची कितें समस्या आसा, कितें प्रॉब्लेम आहा तें तांकां कळटलें। आनी हे आमी तांकां कितल्या अशा 10 फावटी तरी सांगलें की अशें पोल्युशन जाता, म्हणजे तेजेर कितें तरी वेवस्था करपाक जाय अशें म्हणून। हे खातीर आमी कितें केलें, कन्सर्न आमचो कावन्सिलराच्या कानार घातले, परत आमी MLAकूच सांगलेले, पूण अजून तरी तेजेर कांय जाग ना। पण तेजेर खरीच गरज आसा, कित्याक हे जर बंद जायना आमचो उद्देश कितें आसा तेजे कितें तरी अरेंजमेंट करून ते बंद करपाक जाय, कित्याक जेणे करून हेअर पोल्युशन आनी वॉटर पोल्युशन जाता थंयसर। आमी जाणा आमकां म्हणटा कितें वॉटर पोल्युशन करता, आमी त्या वाड्यार रावता ते सगळे म्हणटा वॉटर पोल्युशन करता, बरें वॉटर पोल्युशन करता हे सेवरेजीचे उदीक सुट्टा रातचे, आनी हेजेर तेंच्यांनी ताबडतोब बंद करपाची गरज आसा। जर करिना जाल्यार आमी सगळे जाण परत एकठांय जातले आनी CMA पर्यंत वयतले, आनी CMAकूच सांगता कितें हे कन्सर्न PWD कोणा कडेन आसा जर जाल्यार तेज्या कडेन आसा जाल्यार तेणी तेजेर लक्ष मारपाचें, नाल्यार आमी सगळे जाण CMA कडेन वयतले, कितें जाता तितलें हे बंद जावपाक जाय म्हणून। जाले 5 दीस जाले हांवें येयलो, हे वाड्याचे सिट्युएशन चोयले, भुरगीं किमसा हावन रुमांनी न्हिदताय, थोड्याची नोड्याची घरांनी भितर वचून भुरग्यांक खाताय, सकाळ तेंगे इस्कॉला वचपा आसता। ओके, म्हाजे चेडूं बायसान येयला, आख्खे किमसांनी हायला, एक गटेराचे हिंगा शिपेडार सोडटाय, ते सायड नेवीचे सोडटाय, ही स्लॅम एरिया न्हू, ही आमचो वाडो कळ्ळो। आमकां जस्टीस जाय। आमी फाल्यां परां कोणा डेंगू जालो, कोणा मलेरिया जाले, हिंगा आमचो रिस्पॉन्स आसा MLA आनी आमचो कावन्सिलर आसतलो, आनी कोण आसपाना। आमी आमचे फॉलोअप केला, आमी सिग्नेचर घेयलाय, जाता तितले बेगीन आमकां नाला बंद क्लीन जो उदक येवपाय। नुस्तें हिंग मोत्ता, आमी नुस्तें गरयताले हिंग कुल्ली काडटाले, आतां एक नुस्तें येना, नुस्तें मेलेलें आसता हेडेर। कोण रिस्पॉन्सिबल आहा, कोण रिस्पॉन्सिबल? आमी रिस्पॉन्सिबल आहाय, साफ करपाक नल्ला, आनी जाता तितले बेगीन आमचे वाड्यार भुरगे एक किमोस घास काडपाक येना, एक किमोस। पण हिंगाचे सगळे सूर्य उदक सोडटाय रातचे सकाळचे, आनी सगळे मस्किटो जाले, आख्खे थिंग वचून शेत थंय हे राती कोडे हायन काबार करता मनशांक। आमी कितली पार्टी कंप्लेंट दिली पूण कोण एक्शन घेयना। ते गटर म्हणल्यार गटर साफ करनाय, सुरती उदक सोडटाय, टँक आहा हिंगा टँक आहा ते उदक सोडटाय रातचे, आनी ते राती इकरा म्हणल्यार वास आख्खे घरांनी किमस ती हें जाता आबूस। जातले मिनिस्टर आनी कावन्सिलरांनी एक्शन घेवन साफ करचो गटर बटर सगळो येता म्हणटा, आनी ते गटर साफ करता सारखे। कितले वर्सां जाली बेश्टें मात काडटा पुरो जाय तिका प्रॉब्लेम जाता, कित्याक 6 जाल म्हणटकच न्ही सारकी किमसां घरान भोंवता,
आणि गाठाराचे ते नेवी उदक सोडायचोय ते आख्खी घाण आख्खी घरा बोता एक देर उक्ती करून जायना आणि ती घाण घेऊन आम रावपाचे सो त्यांना केन्ना सांगलेले तो गाटर बंद करूय मग अजून पासून ते गाटर काय बंद करू ना आमचे सगळे किमसान बरोन भुरगीं देखून आमचे आता हिंग राव नाही ते आमगे भयणींगे वयताय किमसान आता रावपा जायना सारखे थोडे लोक येवन म्हाका ऑफिसान मेळ्ळे आनी हांगा सिवरेज ह्या नल्लान भितर डिस्चार्ज जाता अशी तांची कंप्लेन आशिल्ली ताणें ताचे फोटोग्राफ्स आनी व्हिडियोय दाखयल्ले आनी तांकां हांवें कालूच सांगिल्लें की आज हांव हांगा 11:30 भितर येता वी वील चॅकअप तशेंच सगळ्या PWDचे सिवरेजीच्या ऑफिशल्सांक आपयल्ले हांगा आनी चॅक करतकूच तांचे इंजिनियर लागल्यान कळ्ळें की भायलो जो पंपींग स्टेशन आसा इट इज फॉर अपग्रेडेशन जशें जशें पॉप्युलेशन वाडलां आमच्यो सिस्टम्स आसा त्यो अपग्रेड जावना आतां आमी सिवरेजी जी तुमी पळयलात सगळ्या कडेन बारीक पायप आसली ती मोठी पायपां घालपाक आमी सगळ्या कडेन चालू केला आनी तशेंच म्हाका दिसता हें सिवरेज प्लांट हे अपग्रेडेशनाक आसा आमी ऑनरेबल CMाक लेटर बरोवन ते अपग्रेडेशनाक आसा सो जो पर्यंत अपग्रेडेशन जायना तो पर्यंत जी पळय फ्लो येता सकाळी फुडें चड करून तेन्ना ते सगळें सिवरेज हातून भितरल्यान वता आनी ते खातीर तांचो त्रास जाता तांचे हें आशिल्लें की अशें जेन्ना घाण उदक आसता तेन्ना मच्छर जाता मच्छरान आपली भुरगीं आसता साहजीक आसा कोणाकूय दिसतलें आपल्या भुरग्यांक जेन्ना मच्छर चाबता तेन्ना लोकांक दिसता की तसो त्रास जावपाक येना म्हणून सो आज येवन तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन्सूय दिल्या थोड्यो गोश्टी सांगल्या पंपींग कंटिन्युअसली करपाक नाल्यार बेगीन करपाक तें सांगल्या पूण तांकांय हांवें एश्युरन्स दिला की जो पर्यंत तें अपग्रेडेशन जायना दीस प्रॉब्लेम मातसो केन्ना केन्ना जावंक शकता म्हणून कितें ओवरफ्लो जातकूच ताका ऑप्शन नासता आमकां तेजे कॉन्फिडंट आहा कळ्ळो वास्कोन जाय ते केलेला ताणें आनी आमकां एकूच जाय हे तेणें सांगलाच साफ करतलो सगळें करतलो तो करून दाखोवचें आनी आमचे वाड्यार भुरगे आहाय ना कोण जाणटे आहाय कोणाक किमसान ना म्हण ते सुवेजीसान उदीक येवपा नाका ना ती नुस्तें मरपा नाका बरें फ्रेश उदक येवं आमचे हेडी वयले कितें जावन नुस्तें येवं बरे भाशेन जावं कळ्ळो तेणें सांगलें एश्युरन्स दिला न्हू तो करतलो म्हण आमी तेजेर विश्वास आसा गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख.